सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया. मार्कस शुभ वर्तमान अवस्वर 12 आणि वळ 30 आणि 8 जावन 40 आणि 4 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 12 verses 38 to 44. शास्त्रियां विरोध सत्राय लोकांचो तो व्हड जमो जेजू कुशीन आयकोन आसलो. तेदो आपले शिकवणेन तो तांकां सांगी लागलो. शास्त्र्यांची सत्राय घेया. पांयांक गवळ न्हेसून भोवंक पेंटे सालांत चकडांचो सलाम जोडूंक सिनागॉग सभेंत मुक्ली बसका जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बारीस खुशी. लांब लांब मागणी करन ते विधवेचीं घरां गिळटात. तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त. उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकार बसून आसता. लोक धर्मपेठेंत दुडू घालतलो तें पळोवन आसलो. सभार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तो आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगतां, हे धर्मपेठेंत दुडू घाल्ल्या भितर सकडां प्रासड हे दुर्बळे विधवीन घालें. कित्याक हेरां सकडांनी आपले ग्रेस्कायेन भरून उरलोल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूस तांतूं घालें. देवाचें उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्ता. हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूस तांतूं घालें. जेजूक आयकोन 7 जाणां जावं कशी व्हरतले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो. आयले वार आनी येदोळ जाल्लीं जायतीं घडितां तुमच्या दोळ्या मुखार आसात आनी तुमच्या उडासांत ती आसात. आनी जायते व्हिडियो व्हायरल जाल्यात त्या विशयांत. खाली तुमच्या उडासा काडचो आनी एक धाकलो तुमचे मुखार दवरचो. एक खेळे विकून 5,000 रुपये देवाक दिले. एक दुकराचें पील विकून 1,27,000 40,007 देवाक दिले. थोड्यांनी इडल्यो कान विकून, थोड्यांनी लोणचें घालून विकून, आनी थोड्यांनी तरकारी रांदयाण विकून, आनी थोड्यांनी फळां विकून आनी कितें कितें विकून देवाक दान दिलें. पावता गी देवाक मानवता गी. एक खेळें एकल्यान कान येवन देवाक दिलें, उरल्यांचे घडय खंय गेले. देवान उरल्यांचेर घाल्ले आशिर्वाद, तोटांचेर घाल्ले आशिर्वाद, तांकां जाल्ले घडय ते खंय गेले. एक दुकराचें पील पूण रासरात दुकोर आसल्यांचे दुकोर खंय गेले. एका बोकऱ्या खातीर एकल्यान त्याग केलो, उरले बोकरे बोकड्यो गायो बैल खंय गेले. आज आयकतना थोड्यांक बेजार जाता आनी थोडे म्हणटात तो कितेंय सांगून दी, ताका सांगूंक सोड, आमकां कितें करूंक आसा आमी करया म्हणटात. पूण आज देवाचें उतर कितें सांगता. कोण एकल्यान त्याग केल्यार जाता गी. कोणाक एकल्याक आमी लुटल्यार जाता गी. ह्या सगळ्यांचो कितें म्हणटात, सगळ्यांचें कर्तव्य. तोबिताच्या बुकांत अवस्वर 1:7 ऐका 8 पर्यंत. 1 तोबीत चॅप्टर 1 and verse 6 to 8. हर एकल्यान पाळूंक जाय तसलो आदेश म्हणटा देवाचे. हर एकल्यानी ऐका. तोबीत चॅप्टर 1 and verse 6 to 8. पूण हांव म्हळ्यार तोबीत सगळ्या इस्रायेलान पाळूंक जाय त्या आदेशाक कितें बरयलां. सगळ्या इस्रायेलान
पाळूंक जाय पाळूंक जाय. त्या आदेशाक त्या अनुसरून त्या आदेशाक अनुसरून उत्सवांच्या समयार उत्सवाच्या समयार परत परत जेरुसलेमाक वेतलो. कित्याक वेतलो ऐका सारकें ऐका. ओ तो बीत उत्सवाच्या समयार कित्याक परत परत तो जेरुसलेमा वेतलो. हांव शेतांतली प्रथम फळां, शेतांतली प्रथम फळां, हिणांतली प्रथम जनिता, हिणांतली प्रथम जनिता, गोरवांचो दशमांश, गोरवांचो दशमांश आनी बोकऱ्यांची कातरलेली बोकऱ्यांची पयली कातरलेली लो जेरुसलेमाक व्हरतलो. कित्याक व्हरतलो मार्केटीक विकूंक व्हरतलो गी. आपूण तो जेरुसलेमाक व्हरतलो आनी थंय हांव हे सगळे हे सगळें आरोनाच्या पुता याजकांच्या हातांत याजकांच्या हातांत वेदी पासो वेदी पासोत आल्तारीर सरस्वरा देवाक मान जावच्या पासोत हर एका इस्रायलितान पाळूंक जाय जाल्लो आदेश वो. देखून हांवें मिसाच्या सुरवात सांगलें कित्याक आशिर्वाद ना, कित्याक अभ्यासाव ना. हर एका इस्रायलितान पाळूंक जाय जाल्लो आदेश वो. आरोनाच्या पुतांच्या हातांत याजकांच्या हातांत हांव दितलो, वेदी पासोत हांव दितलो. देवाक मान खाली थोड्यांनी मात्र दिवंगी, थोड्यांनी मात दाना देवाक दिवंगी. देवाचें उतर कितें म्हणटा? हर एकल्यान मात्र न्ही. मुखार ऐका. गूं, दाकासोरो, जैतुनाचें तेल, डाळिंबां, अंजुरां आनी इतर फळां हांचें दशमांश हांव जेरुसलेमांत सेवा करतेल्या लेवितांक दितलो. आनी सोम्याच्या सेवेंत आशिल्ल्या लेवितांक हांव दितलो. दुसरो वांटो त्या भायर 6 वर्सान वर्स हांव दुसरो एक दशमांश आनी एक वांटो दुसरो एक दशमांश दुडवा रुपान घेवन हांव घेवन वेतलो आनी तो जेरुसलेमान वांटून दितलो. जेरुसलेमाका वांटून दितलो. तिसरो एक आसा. तिसरो एक दशमांश हांव इस्रायलितां मदें वस्ती करतेल्या अनाथांक, विधवींक आनी परक्यांक दितलो. साबार जाणां समाज सेवा करतात म्हणटात आमी देवाचें देवाक दिलें म्हणटात. ना भाव भयणी, देवाक दिवचो स्थान मान कितें देवाक दिवंक आसा पळय पुस्तका परमेन तें देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर थंयच वसायचें न्ही. हेरांत हांव मान जोडच्या खातीर हेरांक. तिसरो वांटो कोणाक दितलो? तो विधवींक, अनाथांक आनी गरजेवंतांक तो दितलो. खरो त्याग म्हळ्यार ओ भाव भयणी, खरो त्याग म्हळ्यार वो. पण आज खंयसरी पळोवंक मेळना. देवाच्या उतरां प्रमाणे हर एकल्यांनी पाळूंक जाय जाल्लो तो आदेश आमी लोकां मुखार दवरच्या बदलाक थोड्यांत हांव मात्र आमी पिळूंक पळयता. हें देवाक मानवाना, खंडीत मानवाना. हर एकल्यान आपणें कितलो त्याग केला म्हणलें आपणाक विचारूंक जाय. कितलो त्याग वेळांत, कितलो त्याग देवान दिल्ल्या फळांत, कितलो त्याग देवान दिल्ल्या बोळांत, कितलो त्याग देवान दिल्ल्या जन्मांत, कितलो त्याग देवान दिल्ल्या हर एका देण्यांत. ताजेर वनून आसा तुका बेसांव. मालाकीचो बूक हांव नियाळ करनासलो. अवस्वर 1:7 ऐका. अवस्वर 7 आनी 12 पर्यंत. मालाकीचो बूक अवस्वर 1:7 12 पर्यंत ऐका. अशुद्ध खाण म्हजे वेदीचेर घालून तुमी म्हज्या नांवाची बेपर्वा केल्या. पळय दिता न्हय कसलें तिजे. अशुद्ध खाण हाण तुमी वेदीचेर दवर नाका म्हणटात. अशुद्ध खाण म्हज्या वेदीचेर हाण दवरून तुमी म्हज्या नांवाची बेपर्वा केल्या. तुमी विचारतात आमी ते कशें अशुद्ध केलां? आमी अशुद्ध केलां? सर्वेस्पराच्या मेजाक मान फावो न्हय म्हूण चिंतून तुमी ते अशुद्ध केलां. खंयसर सरस्परा मान जाता त्या मेजाक तुमी मान दिनासतना तें अशुद्ध केलां. खंयसर देवाक मान जाता तो जागो, खंयसर खंयच्या वेदीचेर देवाक मान जाता ती वेदी भाव भयणीनो ते शुद्ध जायचे, परिशुद्ध जायचे, देवाक मानवची जायचे. देखून देवाक मानव आता तसलें. देवाच्या सेवेंत कितें निंगी हांगा सर बऱ्यांतलें बरें आमी पयलें देवाक दिवचें. बऱ्यांतलो बरो जागो जावन दी, बऱ्यांतली बरी फुलां जावन दी, बऱ्यांतले बरी कितें वस्तू तुमी हाडटात बऱ्यांतली बरी. हाजे पयलीं तुमकां हांवें दाखलो दिलो. इस्रायलांतल्यान येयल्लो एकलो भाव ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर कितें हाडूंक गेल्लो.
जेरोसा कंपनी त्या शॉपांत ताच्या कुटुंबाच्या खाण घेताना खंय ताका कितें खाणीक दिवंक आसा तें ताका खाण घेताना ताका उडास आयलो आल्तारीस हांगासर वेदीस आनी ताणें म्हळें हांवें म्हज्या बायले भुरग्यां खातीर कुटुंबा खातीर खाण घेताना म्हज्या जेजू खातीर कितें तरी खाण घेवचें नाका गी म्हज्या जेजूच्या माना खातीर महिमे खातीर कितें तरी खाण घेवचें नाका गी हें ताच्या मतींत आयलें ताणें सांगलें म्हाका आनी बऱ्यांतलें बरें वाज तो घेवन आयलो थबार पिड्यान घालता रे दवरला जाली 3-4 वर्सां एकच सेपटी 7 वाती पेटोवन क्रिस्टल वाज देखून देवाच्या वेदीक तो अपमान करनाका म्हणटा देवाचे उतर आनी कितें मुखार वास तुम्ही बली भेटोवचे खातीर तुमी बाली भेटोवच्या खातीर कुड्ड्यो मनजाती हाडटात जाल्यार कुड्ड्यो मन जाती हाडटात जाल्यार ते सूख न्ही आतां जावपर हांगा मन जाती तुमी हाडिनात हांगा कोंबे या कोंब्यो या काले म्हणटात बोकरे बोकड्यो तें दुकोऱ्या कांय हाडिनात तें नाका पूण तुमी बाली भेटोवंक कुड्ड्यो मन जात्यो हाडटात तर ते सूख न्ही तें सूख न्ही गे तुम्ही तोंट्यो आनी पिडेस्त मनजाती हाडटात तोंट्यो जाल्यार आनी पिडेस्त मन जात्यो तुमी हाडटात तर ते सूख न्ही तें सूख न्ही गे त्यो तुमच्या राज्यपालाक दिया पळय हांव तुमच्या राजपालाक दिया तो तुमचे प्रसन्न जायत वा या तुमकां तुमच्या धन्याक दिया या तुमच्या मंत्रीक दिया या तुमच्या राह्याक दिया संवसारी मनशांक दिताना आमी बऱ्यांतलें बरें दिता तुमच्या राजपालाक दिया पळय आं तो तुमचे प्रसन्न जायत तो तुमचे प्रसन्न जायत गी शाबास म्हणटात गी हो बऱ्यांतलें बरें दिला म्हणटा गी वा तुमकां दया दाखयत गाय ह्या तुमी हाडल्या काणिके खातीर तुमचेर आशिर्वाद घालीत गी दया दाखयत गी तुमकां फाटीन आनी एक भोवमान दीत गी उलयता तो दळबरांचो सर्वेस्पो तर आतां देवान आमची काकुळट करचे खातीर ताचे लागीं विनंती करा देखून येतोळ आमी देवाक बऱ्यांतलें बरें दिवंक ना जाल्यार ताणें तुजेर म्हजेर आमचे काकळू दाखोवचे खातीर विनंती करा वय सम्या हा संवसारांत तुका हेरांक दितना हांवें बऱ्यांतलें बरें दिलां पूण तुका दितना जावं पुरो वेळांत बोळांत फळांत खंयच्याय देण्यांत ह्या तुज्या पयशांत दुडवांत हांवें तुमकां सांगलां बऱ्यांतलें बरें देवाक दिवन पळया बऱ्यांतलो बरो वेळ दिसा मदें बऱ्यांतलो बरो वेळ देवाक दिवन पळया आनी देवान दिल्ली देणी देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर गळसून पळया हांव अशें नियाळ करता म्हज्या मतीक आयलें जर तर तरणाटपणार आसा तुवें तुजें जिवीत देवाक भेटयलां तर तुज्या म्हातारपणार तूं आनीक सोंपतलोय तुज्या तरणाटपणार जर तर जेजू पळया न्ही संपूर्ण तरान बापाक केदाळ संपूर्ण तरान समर्पीत जालो तरणाटपणार 30 वर्सांच्या प्रायर आनी आमी थोडी केदाळा सोम्याच्या सेवेंत येवंक कशी व्हरता केदाळा सोम्याच्या सेवेंत येवंक कशी व्हरता देखून सांग पावल तिमोथी बरोवन सांगता न्ही तिमोथीचें दुसरें पत्र 2:22 आनी 23 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 20 to 23 तिमोथी कितें म्हणटा तुज्या तरणाटपणाच्यो ओडण्यो पयस ह्या कर संवसारी ओडण्यांक तुज्या तरणाटपणाचेर पयस कर आनी नितळ काळजान नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतेल्या सोवे नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जियोंक आज सदांच बाबा जाय. आमची प्रायमीक वाले जाल्यार हांव फाटीं पळयतना बाबा म्हाका 33 वर्सांच्या प्रायर 3 भाग फाव जाले हांव 28 प्रायाचेर 28 वर्सांच्या प्रायरचे हांव ह्या जाग जाल्लो पूण म्हाका सोम्याच्या सेवेंत येवंक फाव जाल्लें 33 वर्सांच्या प्रायर वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणून जायते फावटी सांगलां हांवें तुमकां आज हांव संतोश पावता पूण थोडे फावटी म्हाका बेजार जाता 12 वर्सांच्या प्रायरच म्हाका या तूं सेवेंत हाडिल्लें तर त्या सेमिनारीन 16 वर्सां लोळच्या बदलाक आनी म्हजी 16 वर्सां हांव ह्या संवसारी जिवितांत काडच्या बदलाक कांय नातलें म्हजे कडेन कांय बेसावी ना लिसावी ना तेसावी ना कांय ना 16 वर्सां संवसारी जिवीत ना म्हजे बेसां पडोवना
खंयच्याच बेसांव पडोना ना म्हज्या जानव्यांत बेसांव ना म्हज्या शिकपांत बेसांव ना म्हज्या खंयच्याय देण्यांत बेसांव पण जेन्ना तेच वचनच्या प्रायर संपून तरान समर्पित हांव जेजू समर्पित समर्पित हांव जेजू तुझ्या सेवेंत म्हजें जिवीत तुझ्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर मोगान तूं स्वीकार कर कानीक जावन म्हजें सर्वस्व कानीक जावन म्हजें सर्वस्व समर्पित हांव जेजू समर्पित हांव जेजू आज तुमच्या मुखार जिवे जिवे 2 दाखले आसात 12 वर्सांच्या प्रायर्थान भाव जिल्सान सोम्याच्या सेवेंत आसा 12 वर्सांच्या प्रायर्थान छड्डी घालून तो येतालो रेतीरेंत कीबोर्ड खेळूंक 15 वर्सांच्या प्रायर्थान शहरान सोम्याच्या सेवेंत आसा आज पळय इतलीं वर्सां तांच्या भुरग्यापणार जावन तरणाटपणार जावन संपूर्ण तरान सोम्याच्या सेवेंत आसा देखून आज सोम्यान तांकां आशिर्वादांनी भरलां देण्यांनी भरलां तुमकां थोड्या मसो जाता जावं पुरो हांव कित्याक हो दाखलो दिता म्हळ्यार तुमच्या भुरग्यांक तयार करा वेळ उतरल्या उपरांत कांय जायना भाव भयणी हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार बऱ्यांतली बरी प्राय ती तरणाटपणाची प्राय देखून हांगा सांगल्या प्रमाणे कुर्ड्यांक तोंट्यांक मोन्यांक कितें वाचले खंयच्यो मंजो त्यो तुमी आलतारी भेटयतात आमी म्हातारो जाल्ल्या उपरांत केस पिकल्या उपरांत दांत जडिल्ल्या उपरांत कात चिवडल्या उपरांत आमी इल्ले वांगड्या जाल्ल्या उपरांत इल्ले मोंटू जाल्ल्या उपरांत आमी सोम्याच्या सेवेक येवंक जायना ही उर्बा वाडो आनी सोडो म्हणचे हांवें आमच्या ह्या भावाक पळय न्ही अंदरुकी पावस जाले 30 आनी 5 वर्सांचे प्रायर पावस जाले आमच्या भाव विक्रमाक खंयच्या वर्सांचे प्रायर हांव कित्याक तुमचे मुखार दाखले दवरता पळया न्ही जर तर आमी फाटीं पळयतना भाव शानी तिके सुरसुरता न्ही यो 9 वर्सांच्या प्रायर गी 19 वर्सांच्या प्रायरच खाजा जावच्या पयलींत जेजू मेळिल्लो जाल्यार डॉटी मेळटे मागीर सुरसुर नाकात भाव भयणी आसतना बऱ्यांतलें बरें दिवन पळया तुमकां कांय उणें जायना बरोवन बरोवन तुमच्या मापान तें तुमकां पाटी मेळटलें त्याच मालाकीच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 3 आनी वळ 8 तावन 11 आज कित्याक आमच्या घरांनी बरोवन बरोवन ओमतना आशिर्वादां रुपार या देण्या रुपार या शांती समाधान रुपार मोगा रुपार मायपास रुपार या जानव्या रुपार या सक्ते रुपार या पवित्र आत्म्याच्या विविध फळां रुपार कित्याक आमच्या कुटुंबांनी बरोवन बरोवन ओमतना ऐका Malachi chapter 3 verse 8 to 11 मनशान देवाक फसोवंक जाता कितें आमी देवाक फसयता आनी मनशांक मानवता जायती आमी मनशां मानवूंक वडोली बरी आनी ती बरी शिकोवन दिली बाबा पण आमच्या संवसारी जिवितांत आमी मनशांक मानवंक सोदता पण हांगा देवाचो सांगता देवाक आमी फसोवंक शकता फसोवंक कितें वाचलें मनशान देवाक फसोवंक जाता मनशान देवाक फसोवंक जाता गे तरी पूण तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात देव तूं सांगता तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात तुमी विचारतात आनी तुमी म्हणटात आमी तुका कशें फसयता हप्त्यान एक दीस हांव येता रेतीर शुक्रार शेनवारा म्हयन्यांत न्ही जाल्यार वर्सांत एपटी वस्ते रेतीर करता इल्लो तरी हांव बायबल वाचता कशें आमी तुका फसयता म्हण तुमी विचारतात तुमच्या दशमांशांनी आनी दानांनी दशमांश हर एक क्रिस्तांव म्हणल्यार भावांनी भयणीन हर एकल्यान दिल्लो जाल्यार आज एक खेळ्ळें 5,000 एक दुकरा पिल 1,40,000 एक बकरा पिल 4 लाख आनी कितें 50,000 इची गरज पडना भावा भयणीन 30 वर्सांत हांव न्ही मिसांव दैवीक मिसांव चलोवन आसा खंयसरी अपील केल्लो ना दिया म्हणून सोम्याच्या कामाक खंयसरी खंयची योजन गेल्लें ना कितें फंड रेज करूंक खंयसरी कोणा कडेन भीक मागिल्लें ना कितें उणें केलां तुका आनी म्हाका आमकां सेवेंत आशिल्ल्यांक मात्र न्ही देवाचें उतर आयकतालें कितें उणें केलां सोम्यान
बऱ्यांतलें बरें दिलां, बऱ्यांतलें बरें, सेवेंती बऱ्यांतलें बरें, बऱ्यांतलें बरें. सेवाक जावं दी उतार दिवचे, सेवाक जावं दी गांवची भाव भयणी, जावं दी संगीत बऱ्यांतलें बरें, हांगा सेवा दितले, सेवाक बऱ्यांतलें बरें, वाचतलीं बऱ्यांतलीं बरी. उडलो बाबा रिक्षान हांगा उडास काडलो, थोडी दिसाना तुमकां बऱ्यांतली बरी सेवा तुमच्या फाटल्यान. देखून तो परिसर कितलो नितळ आसा, कशें मांडून दवरलें आसा. एक कोणी येताना कदेल हालोवन इल्लो आवाज जाल्लो सयत आयको मेळना. पळयानी गे तुम्ही सारकें ऐका, तुम्ही देवा पसोवंक सोदतात आनी कशें म्हूण तुमी विचारतात. तुमच्या दशमांशांनी आनी दानांनी, दानांनी तुम्ही म्हाका फसोवंक सोदतात. तुम्ही म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमचेर शिराप पडला. पळय हांव सांगना, दशमांशांनी देवाक दिवचो स्थान मान वेळ आनी कितें आमकां देवान दिलां तांतलें हर एक फाटी आमी देवाक दिना जाल्यार देवाचें उतार सांगता शिराप पडला. कित्याक तुम्ही तुमचे सगळे राष्ट्र मात्र तुम्ही मात्र हेरांकी तुम्ही तेंच शिकयतात. तूं मात्र चिंताय न्ही, तुजें मात्र कितें म्हणटात तें समजून न्ही, जाणवाय न्ही. तूं हेरांकी तेंच सांगताय तर तूं आनी सगळे राष्ट्र म्हाका फसोवंक सोदतात. म्हाका फसोवंक सोदतात. म्हज्या मंदिरांत आतां ऐका, कित्याक आमकां हांगा बऱ्यांतलें बरें जालां हें देवाचें उतर जायत्यांनी पाळिल्ल्या वरवीं. कित्याक म्हाका कोणाय लागीं एक पयसो विसाची गरज पडोंक ना. हांगा देवाचें उतर आयकून फाटल्या 30 वर्सां देवाचें उतर आयकून जावं दी येदोळ बांदली 5 कडे बांदली पुराय रितीर मंदिरां, देवाचें उतर आयकून हर एकल्यान तें उतर पाळिल्ल्या वरवीं देवाच्या मंदिरांत सगळ्यांकी खाण आसचे खातीर. कसलें खाण? पोटाचें खाण मात्र न्ही. आमकां हांगा पोटाचें खाण मात मेळटा गे, आत्म्याचें खाण मेळना गे, ना गे, जिवाचें खाण मेळना गे. आतां म्हणलें शांती शांती शांती, सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा. शांती शांती शांती, जेजूच्या पांया तळा मेळटा. शांती शांती शांती, सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा. शांती शांती शांती, जेजूच्या पांया तळा. कुडीचें खाणी, आत्मीक खाणी, जिवाक जाय जालो उल्लासी, संतोशी, मोगी, मैपासी, शांती समाधानी तो आमकां दिता. मंदिरांत खाण आसचे खातीर तुमचे पुरते दशमांश ह्या म्हयन्यांतलें उरया आनी इल्लें मांस हाडया नाका. ह्या म्हयन्यांतलें उरया इल्लें पिकनीक करया नाका. ह्या म्हयन्यांतलें उरया भुरग्याचें फीस बांदया नाका. ह्या म्हयन्यांतलें उरया आनी कितें रीण आसा फारीक करया नाका. तें रीण तशेंच उरतलें. शिकचें भुरगें बरें करून शिकचें ना. ह्या देवाचो वंटो काडन तुज्या जेवणाक, तुज्या पिकनिका करता त्या जेवणा वरी तुका बरी भलायकी मेळची ना. सांगतना तुमकां बेजार जाता, पूण म्हाका हांगा पवित्र हांगा सांगूंक म्हाका तोंड उक्तें करता तितलेंच. आज कित्याक आमी फाटीं पडल्या हर एकांत. हाका कारण हेंच भाव भयणीनो, देवाक दिवचो वांटो आमी देवाक दिनासतना दवरला. तो पिडे करसतलो, रिणा करसतलो, सोर लुटून व्हरतलो, या आनी कोणाकी दिजे पडटलो आनी तें तुका फाटीं दिवचें ना. आज कित्याक कामाक गेल्यात, कित्याक कामाक येतात, कित्याक सांबाळून जाता, कित्याक हांव चिंतनांतल्या घडये पिडा येता, कित्याक दीस वेता वेता रीण सडटा आनी वाडटा. खाराण्यांस मुखार आयको मेळटलें. ऐका, हे परी, हे परी, आता म्हजी परीक्षा करा, म्हजी परीक्षा करा, म्हणटा दळबरांचो सरस्पर. आनी हांव तुमचे पासून पळय आनी बा म्हयनो ह्या म्हयन्यान म्हणजे रीण दिवंक आसा. देखून देवास वांटो दिना म्हूण तूं दवरताय जाल्यार तुजें प्रमोशन जावचें ना, तुका इन्क्रिमेंट मेळचें ना. बदलाक कितेंय जावं दी, देवाक दिवचो वांटो देव दिता. म्हजें रीण फारीक करून देवच म्हाका म्हजें प्रमोशन दितलो, ह्या म्हाका म्हजो सांबाळ वाडयतलो म्हणलें एक मत चिंता पेजे तुज्या म्हज्या आमच्या. आनी वैकिनीक पळया, हे परी म्हजी परीक्षा करा म्हण हांवें सांगूं ना, देवान सांगलां परीक्षा करा. आनी हांव तुमचे पासून तुमचे पासत मळबाची दारां उगडून
तुमचेर भरपूर आशीर्वाद ओत्तलो की ना म्हण पळया. असं हांगा आश्विता वाचता हांगा तुमच्या मुखार तसा बसून हांगा काम करनासतना ताजो म्हयन्याचो सांबाळ दांतलो एकवांटो दितले. मागीर ताका हांगा काम सोडीचें पडलें. घरा गेल्या उपरांत ताका दुसरें काम मेळ्ळें. जावं पुरो ताका हांगा मेळटलो 1-2 वर्सां काम केल्यार 14,000 की 16,000 की कितले मेळटले. पूण काम सोड तेंगे गेलें. पूण देवाच्या सेवेन तें आसलें. ते घरांत रावन काम करतालें. ताजो सांबाळ एक वांटो न्ही. मागीर ताणें म्हयन्याक दांतलो एक वांटो दिवंक सुरू केलो. तेन्ना म्हाका समजता 5,000 कितले 200 रुपया म्हळ्यार कितलो जालो सांबाळ. आतां तुमी हांगा काम सोडा भायर वचा म्हण सांगना हांव. जाय जाल्यार वचेत. पण हांगा आसतनाच तुमी तें देवाक दिवचें देवाक दिलां जाल्यार तुमचे आशिर्वाद पडटलो म्हूण हांगा आसा रुजवात. मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें विधवितांव शिका, कांय नातलेल्यांत हांव शिका, गत आदार नातलेल्यांत हांव शिका. हांवें कितले फावटी तुमकां उलो दिला भाव भयणीनो. तुमी खरेंच जेजू मोखरता जाल्यार कशें तुमी फंक्शना खातीर बरें बरें न्हेसोन येतात. तांकां मानवच्या खातीर तांकां मेसवच्या खातीर कित्याक तुमी जेजूक मानवानात मेसवानात हांगा येतना रेतिरेक. कित्याक सादें परकाटें कितेंय जाता म्हणून घालून येतात. आशिल्ले दर नालता तुमकां हांव नेना कित्याक म्हणून. ना जाल्यार आमकां देवाचो आशिर्वाद मेळना. तितल्याक सांगचें हांवें तुमकां. मळबाचीं दारां उक्तीं करतलो आनी तुमचेर भरपूर आशीर्वाद वत्तलो गिनागी म्हूण पळया. ह्या भयणीक आश्विताक हांगा काम करनासतना ताजो दांतलो एक वांटो दिल्यार ताज्या पिड्या वेळार ताज्या भलायके खातीर देवान ताजें उदारपण दाखयलां ताका. आनी त्या उदारपणा खातीर तें आतांय तें उदारपण आतां दाखोवन आसा. पूण जायते लोक हांगा देवाच्या नांवान जोडुल्ले आसात. जायते लाखां लाखांनी तांकां लाभ मेळ्ळो आसा. पूण आज देवाच्या कामाक एकय पयसो दिवंक तांकां मोड ना. तितकें सांग पळया. तुका बरें बरें न्हेसोंक दिल्लें कोणें? तुका रावंक घर दिल्लें कोणें? तुका जागो खाण कुमक केल्ली कोणें? या तुका कितें गरज आसा तें सकड दिल्लें कोणें? आयजाया 66 वर्स 1 and 2 कितें म्हणटा? हें सकड म्हजेंच म्हणटा सोरेस्पर देव. ऐका आयजाया 66 वर्स 1 and 2. सर्वेस्पर अशें म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजे पांयासान म्हजे पासोत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत. म्हज्या विश्वासो जागो कसलो जायत. ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो. वय त्यो सगळ्यो म्हज्यो म्हणटा सर्वेस्पर. देखून तांकां तर हांवें घडयल्लें. जीवन म्हजें कानीक जावून दिता संतोषान भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार करयेंदान. अस्त्या तोंडान हाडलं हांवें करें बलिदान. मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान. जीवन म्हजें कानीक जावून दिता संतोषान भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार करयेंदान. हस्त्या तोंडान हाडलं हांवें करें बलिदान. मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान. काळीज म्हजें अर्पिता हांव व्हडा उल्हासान. वडवीक तुजी गायता हांव वर्त्या दाबाजान. गितां गायनांनी करता तुजें आराधन. सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान. सर्वस म्हजें देता तुका वर्त्या मोगान. कलते पोनी भेटयता हांव उक्त्या मोनान.
विश्वास पोनी करता सेवा सगळ्या आत्म्यान देणी उर्जित करून देता तुका ओडमान. हाज्या पयलें म्हाका उगडापें जाल्लें सत तुमच्या मुखार हांवें दवरलां. दावीद रायन 150 किर्तनां कित्याक बरयली? सोलोमोन रायन तो मुनी आसा बूक ताज्यो मुनयो कित्याक? त्या जानवायच्या बुकांत ती जानवाय कित्याक? कशें तें बरोवंक शकलें? सर्वेस्परच्या मोगान तो बरोवलो देखून सर्वेस्परच्या मोगान पळया तो जियेल्लो देखून आज फाटीं तो कितें दिता पळया ताज्या देण्या रुपार जानवाय रुपार. सा पावलान जेजू वळखल्या वरी ताणें कितें फाटीं दिलें? कितलें जेजू विशयांत लिखणी दिली. आमकां जेजू करो मोग आसा जाल्यार आमी कितलें जेजूक दिलां. लिखणे रुपार गी, कांतारा रुपार गी, ह्या खावाना रुपार गी, ह्या सेवे रुपार गी. आज येजे तुका कितलें देणी आसात त्या देण्या मुखांत येजे तुवें दिजे ताका. तूं खरोच सोम्या मोग करता जाल्यार नानगे अवकाश कितले अवकाश आसा तांकां. हांगा वासा पासून अवकाश दिता इल्लींच येतात. हांगा देवाचे उतर दिता ते वाचूंक अवकाश दिता थोडींच आसात. कित्याक दुसऱ्यां शिकाप ना गी. शिकाप आसा पूण जेजूचो मोग ना. वाचूंक येता पूण जेजूचो मोग ना. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां साम आसता सांग कितें म्हळ्यार तुजो दुडू म्हाका नाका, ग्रेस्काय म्हाका नाका. तुका दिल्ली देणी आसात, तुका दिल्ली जानवाय आसा, तुका दिल्लो वेळ आसा, तुका दिल्ली उर्बा आसा, तुका दिल्ली उमेद आसा, ती घे आनी ये सोम्याच्या सेवेंत. देखून आज म्हाका दिल्ली सद देणी हांव सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर हर एक देणे गळसून आसा. तुमकां थोड्यांक दिवसां बरो वो हें करता तें करता हर एक देणे सोम्याच्या माना खातीर खंयच्या हांव सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर गळसिना तुमी म्हाका दाखोवन दिया. दिल्ली जानवाय जावं दी, दिल्ली देणी जावं दी, हांकां हर एक गरजां खातीर हर एक तालेंत देणे ताजे खातीर वापरून आसा न्ही संवसारा खातीर. कित्याक म्हाका उडापें जालें आसत देखून तो वाडयता आनी सडयता. जानवाय वाडयता आनी सडयता, उर्बा वाडयता आनी सडयता, धैर्य वाडयता आनी सडयता, बोळ वाडयता आनी सडयता, म्हणजे तरणाटपण वाडयता आनी सडयता. देखून सांगचें तुमकां. देखून तो देव म्हणटा मुखार वास एक पटी परिशाकन पळया कितें करतलो? आकाशाची दारां उक्तीं करतलो आनी तुमचेर भरपूर आशीर्वाद. भरपूर इल्लेशें न्ही, थोडेंच न्ही, मातशें न्ही, सुबेस. गोंयकार आसात न्ही हांगा सुबेस. भरपूर आशिर्वादान भरतलो तुमच्या हिता खातीर. तुमच्या हिता खातीर पळया न्ही भाव, तुमच्या हिता खातीर ताजी येवजण तुमच्या हिता खातीर. हांगा पळयतात न्ही सोम्या घट्ट धरल्यांचे पळया जिवीत पळया तांच्या हिता खातीर, सगळें तांच्या हिता खातीर, कुटुंबाच्या हिता खातीर, तांच्या भुरग्यां बाळांच्या हिता खातीर, तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करूंक दिवचो हें ना. बसयलां आशिर्वाद. हाज्या पयलीं तुमकां उगडासा काडला न्ही द्वितीय नियम 28 आनी ओळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा? हे म्हजे उपादेश तुमी पाळल्यार हे सकट आशिर्वाद तुमचेर येतले म्हणून बरयलां न्ही. द्वितीय नियम 28 ओळी 1 आनी 2. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सर्व उपादेश सत्रायन पाळशी जाल्यार. देवाचे उपादेश तातूंत वय उपादेश आसा दशमांशाचो उपादेश देवाचें देवाक दिया, चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया. वास मुखार. सत्रायन पाळशी सत्रायन पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव, सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर राष्ट्रा वयर उबारतलो. राष्ट्र वयर पळया न्ही संवसारी रितीन कितें पुराय तांणी संवसारी जानव्यान उबारलें पुराय सत्यानासालां धर्मी समाजालां, इस्रायलांत, इराणांत, गाजांत, लेबनानांत आनी पुराय पॅलेस्टिनांत जालां गी ना. पण जें कितें ताणें उबारलें सर्गीचें राज खंय समाज समाज समजायना भियेनाकात. संवसारी जानव्यान उबारलेलीं व्हडलीं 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 इमारतां, बिल्डिंगां धर्मी समाज जाल्यांत
करोडांनी मिलिया गटल्यान बिलिया गटल्यान ट्रिलियना गटल्यान पयशे करसून तयार केले सगळे विमानां ध्वंस जाल्यांत. पण देवाच्या जन्मायन तुवें जोडलें हांवें जोडलें शांत समाधान कोणा वरवीं ध्वंस करूंक नाश करूंक सादत ना. तें जाय की हें जाय सांगा. धरणी समान जावचें नाश जावचें तुमकां जाय की हें जाय उरचें तसलें बाळचें तसलें सदां काळ तुमकां दैत दिवचें बोळ दिवचें जिवीत दिवचें तसलें जायचें. हे सर उपादेश तुमी पाळटले जाल्यार कितें जातलें. सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर राष्ट्रां वयर उबारतलो. राष्ट्रांक उबारूंक दिसना तुका उबारतलो. राष्ट्रां पुराय नासावन वतात एक एक नासावन वता वेगवेगळी कितें जावंक आसा तुमकां कळटलें. देखून माथ्याच्या वांजेलांत अवसर 22:21 सांगता. मॅथ्यू 22:21 जेजून म्हणलें उतार हें कशें तुमी वेळार इलेक्ट्रिसिटी बील बांदतात फोन बील बांदतात मात्र न्ही तिरवो बांदतात टॅक्स बांदतात आनी कितें बांदतात सांगा. ऐका मॅथ्यू 22:21 चक्रवर्तीची म्हणून जाप दिली तांणी. जेजू तांकां म्हळें तर चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया. जेजून सांगलां. आनी देवाचें आमी कितें दिवचें देवाक. सिराकाच्या बुकांत वचवर 30 आनी 5 वळ 4 तो 10 ऐका. देवाचें देवाक दिया म्हणटा पूण देवाक आमी कितें दिवचें. सिराक चॅप्टर 35 वर्स 4 to 10. सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी ये नाका. देखून रित्या हातांनी ये भीक मागोवंक येनाका. सर्वेस्परा मुखार केदींक रित्या हातांनी ये नाका. कित्याक आदेशाखाल भेटोवंक जाय. सारकें ऐका कित्याक आदेशाखाल भेटोवंक कोणें दिला वो आदेश. वो आदेश पादाचेरीन दिलो गी. यो तो शिकोवन आयकला आपण थोडे चिंतू पुरो तो सांगता हांव सांगना. कितें बरयलां आदेशाखाल भेटोवंक जाय त्यो वस्तू. आदेशाखाल सरस्वतीच्या आदेशाखाल भेटोवंक जाय जाल्ल्यो वस्तू ह्यो प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता. आसतना ती शिकोवन आयकून भियान तुमी दिनाकात. ही शिकोवन दिल्या आमकां आज इल्लें भें उठलें म्हण भियान दिनाकात. वत्तायनी दिनाकात. चोरनी दिनाकात. रीण काडणी दिनाकात. बरला कितें म्हणटा देवाचे उतार सरस प्रमाण वता तें हें कितें न्ही प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता. देखून हांगाय तुमची प्रामाणीकपणाची सेवा वेदीक सोबाय दिता. हांगा प्रामाणीकपणाचें शिकोवण वेदीक सोबाय दिता. प्रामाणीकपणाचें गायन वेदीक सोबाय दिता. प्रामाणीकपणाचें संगीत वेदीक सोबाय दिता. प्रामाणीकपणाचें हें उतार वाचचें हांगासर वेदीक सोबाय दिता. प्रामाणीकपणान सोम्याच्या मना खातीर महिमे खातीर हांगा तुमी साक्ष दितात तें वेदीक सोबाय दिता. दुसरे कडेन जावचें बरें नंगाना संग करूंक ना भियेनाकात. हांगा थावन गेल्लीं थोडी स्टेजीचेर चडल्यांत विडियो आयल्यात नंगा नाच करचे तें वेदीक सोबाय दिना. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान देवाक सोबाय दिता वेदीक सोबाय दिता. आनी ताचो स्वादीक परमळ महोन्नताशी वयर सरता. वळ्यांनी तुज्या प्रामाणीकपणाचो परमळ महोन्नताच्या सिंहासनाक तें वयर सरता खंय. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. देखून आबेलाची काणीक देवाक पूण कायनाची काणीक मानवंक ना. कित्याक सांगा. आबेलान प्रामाणीकपणान वर्त्या मोगान देवाक भेटयल्ली बाली पूण कायनान भेटोवंक जाय देखून वत्तायक देखून सांगलां देखून. देखून प्रामाणीकपणाची कितें भेटोवणी देवाक महोन्नताक मानवता. असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. देखून आज कोणाच्या बलिदानाचो उगडास आसा पळय मागीर तुमकां दुसऱ्या वाचपांत आयको मेळटलें. खंयच्या बलिदानाचो उगडास आजुनी आसा आनी आसतलो सदां काळ. आबेलाच्या बलिदानाचो उगडास आनी जेजू क्रिस्ताच्या बलिदानाचो उगडास
ह्या संवसार कितले श्रेष्ठ आसाक प्रधानी आसाक आयले आनी व्हडले व्हडले येवन गेले कोणाचो उडास आसा नानी आसचो ना भियेनाकात देखून तुज्या प्रामाणीकपणाचो प्रामाणीकपणाच्या बलिदानाचो उगडास सदांच आसतलो उदारपणान सर्वेस्पराक मान कर उदारपणान देवाचे उतार सांगता उदारपणान म्हणजे कितें बसयलां या कितें ताणें आदेश दिला सरस्परा मान कर तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक पळ्यान गे प्रथम फळ पयलें सरस्परा भेटय न्ही तुज्या इश्टाक न्ही तुज्या शेजाऱ्याक न्ही तुज्या सैऱ्याक न्ही तुज्या मोगाच्या सेवाकाक प्रथम फळ खंय भेटयचे वाचते गे प्रथम फळ तुज्या वावराची प्रथम फळां तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक हिमटेपण दाखयना हिमटेपण म्हळ्या का तें पाटी सरा नाका दाक्षिण या कितें म्हणटात सुरात कंजूस मारवाडी जायनाका जांपरा देवाचे उतर आमी आयकलां जाल्यार आमकां पाळूंक नाका प्रथम फळां पयलें नातलिंगी गाय दूद सॉरी गायन वस्त्रूंक गेल्यार दूद पयलें खंय हाडटली रांदे जाल्यार पयलें रांदे खंय येतली नव्या माडाचो पयलो नारलो जाल्यार खंय येतालो ह्या बोंडो खंय येतालो हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां पयलींच्या रितीर मध्ये एकल्यान नारलान दवरले आलतारीर ते भायर हाडून सोलताना पुरो पोट्टू मागीर कोण हाडून दवरले म्हूण कळ्ळें ताजेर दिसतालें काल साहेब पोट्टू नारलान दवरले तुवें आलतारीर माडार जाल्यार पोट्टू मागीर खंयचे हाडचे म्हणालो तूं पोट्टू नारलो दवरले जाल्यार तुका आपुट्टू नारलो जाता ते पोट्टूच जातात हें जाल्लें घडीत बरेंतलें बरें देवाक दी आनी पळय तुका भलायकी आसतना सोम्याच्या सेवेंत उर्बेस्त जा पळय तुजी भलायकी कशी सांबाळटा तुका जानवाय मेळटाना तूं उर्बेस्त जा जानवाय हें देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर हेरांचो वांटून घेवन तांकां देवाची वळख दी कशें तुजी जानवाय वाडटा आनी सडटा पळय तुका दिल्लें थालेंत हय तरणाटपणारच सोम्याच्या सेवे खातीर वापर आनी पळय सगळी जिणी भर कशें तुका देव आशिर्वादांनी भरता पळय देखून निमटेपण दाखयनाका हसत्या तोंडान सगळे तुज्या भेटोवण्यो कर हसत्या तोंडान हो देवान दिलां देखून हा संतोशान देवाक हांव दिता बेजार करनाकात हाजे पयलें जालां डीजे म्हणून थोडी आनी दितात खंय मेळिल्लें मार्गा देगरा पळयलें एक फळ वस्तूंचें आंगड हांगा वचून इल्ली मुसुंब्यो गी इल्ली संतरांगी इल्ले मुसुंबी काले म्हणटा एप्पलांगी काडून गेली हाडली आनी दिली मुसुंब्योय आंबट संतरांय आंबट ती आनी काले म्हणटात एप्पलांय आंबट कशें दिसता तुमकां दितना डीजे घेत आसले आमी खाली डीजे म्हणल्या खातीर खाणीक हाडचें म्हणल्या खातीर सकट पळयता देखून वजें हाडलां आतां म्हणचे न्ही पोर एक गडा हाडिला निस्त्याचो गडाय पूण केळीं तर न्ही जून जावं नात आतां काणी करीची निस्तें करूं जाता आनी कितें चक्काट जाल्यार हें तुका म्हाका आमकां समजता इल्लें चिंतून पळया भाव भयणीनो आमकांच तें उपकारा पडना जाल्यार देवाक दिल्लें मानवता गे आमकांच तुमी दितना खंयचे काले म्हणटात नांवां ती कितें आनी दिलें ना जाल्यार कितें म्हणटा कोण म्हणटा देखून हांवें सांगलें कोणी म्हाका फादर कितें हाडिच्यो कांय साडी नाका तुकाच तूं घेवन येत म्हाका तूं हांगा हजर आसचो गरजेचो म्हणचें हांवें आनी दया कर म्हज्या नांवान कोणी कोणाक इसार नाकात दया कर म्हज्या नांवान फादराक हें लायक फादर तें लायक म्हणून दया कर कोणी भायर तो नातना फादराक हें हाडा तें हाडा म्हज्या नांवान म्हण इसार नाका ताजें काले पथकाचें कितें म्हणटात ताजें वजन तुमचेर पडटलें अशें कित्याक सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो कोणी सांगलें देखून आडून आयल्या ना हसत्या तोंडान दी म्हणटा देवाचें उतर कितें दिताय कोणाक दिता हसत्या तोंडान दी और त्या मोगान दी त्याग कर दी खरो त्याग तातूंत आटपून आसाची देखून हांवें सांगलें मोग करूंक म्हाका जाय जेजो
वेंग मारून तुझ्या कुर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका हांवें कंतार बरोवन संवसाराचो त्याग करूंक म्हणून हांव आनीक संवसाराक लाभतालां चिटकालां संवसारांत चिंत वैभव वडवी कांय मान स्थान आशेवन आसा जाल्यार अर्थ ना. उडयली बाबा रिक्सान म्हळ्यार म्हाका कोणें हो बरें जालें बरें केलें म्हणचें नाका कित्याक देवा जावची महिमा आमकां दिनाकात हांगाय नाकात देखून हांगा आमी कोणाकी वयर दवरिना वयर दवरल्या खाली सेवा दिता पर्यंत मात्र आल्तारीर सेवा दिल्ल्या पर्यंत तुमी सकला हांवूय सकला आसत्या तोंडान देवाक दी आणि संतोषान तुझे दशमांश फारीक कर. कळ्ळें न्ही संतोषान तुजें दशमांश फारीक कर तें धाडा कितें जाता जशें महोन्नतान तुका दिला तशें तुंय ताका दी. दिवना गी देवान तुका आनी म्हाका आमकां भलायकी कोणें दिल्या कुडीचे विस्वे कोणें दिल्यात दोळ्यांक दिश कोणें दिल्या कान आयकाशें कोणें केल्यात तोंडां उलयशें कोणें केलां आतांक बोळ भलायकी कोणें दिल्या पांयान चलाशें केलां कोणें. काल एक हांवें न्यूज पळयलो जल्म आतां तो व्हिलचॅरार आसा ताका काजार केला ताज्या बापायन न्हू हजारांनी लाखांनी करसून ताका पळयतना आमकां कळ्ळें जी आमकां हाता पांयाक बोळ आसा आमकां दोळ्यांक दिश्ट आसा कानाक आयकोशें आसा तोंडां उलयशें न्ही मावून आतां तुका कितें दिवंक ना आज आमी ताजे बरी जाल्ले जाल्यार देखून आज कितले आमी उपकार बावडल्यार उणोवन सुभाव भयणीन अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक उपकारी म्हण आसत्या तोंडान तूं ताका दी तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा. हां तांकी प्रमाणे मागीर आयकोंक मेळटलें शुभ वार्तांनी मानेंत तांकी प्रमाणे तूं उदार जा कित्याक सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. बऱ्या मापान तुका प्रतिफळ दितलो. 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटीन दितलो. नांगी तुमकां आतां दिसना गी कोणें सरस्वतीच्या माना खातीर मेमी खातीर वेळ दिला तांकां दिलें देणें दिलां. आं पयलीं कशें आसलें तेंचें शिकोवण कशें आसलें पयलीं तांचे ताळे कशें आसले आतां ताळे कशें पयलीं तांची उर्बा कशी आसली आतां तांची उर्बा कितली वाडल्या की सडल्या की ना उणी जाल्यार सांगा म्हाका इल्ली की दियां. हां देवाच्या उतार दितल्यांची उर्बा वाडल्या की सडल्या की ना कोणा ती देवल्या गायन करतल्यांची उर्बा सडल्या की वाडल्या की ना वाचतल्यांची उर्बा रेकल्याची हांव कितें सांगता म्हळ्यार देव तुमकां दिता 7 वांट्यांनी तो तुमकां पाटीन दितलो. मेळ्ळा गी 7 वांट्यांनी तुका आनी म्हाका आमकां पाटी देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकोवया त्या विद बरी तुज्या तांके प्रमाणे दे म्हणटा. आतां मार्कस एवंजेलिओस 12 आनी वळू 30 आनी 8 तावन 40 आनी 4 पर्यंत ऐका. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 38 to 44. शास्त्रा विरोध सत्राय देखून हे संवसारी मनशा विरोध इल्ली सत्राय घेया ते सांगतात म्हणून एक आतां उखोल धरून 10 रुपये 50 रुपये 100 रुपये 10,000 50,000 1 लाख म्हणून तसल्या विशयान सत्राय घेया. तुमी तांतू भागीदार जायनाकात. उक्त्यान सांगता हांगा देवाचे उतार सांगता तसल्या विशयान तुमी सत्राय घेया. लोकांचो तो व्हड जोमो जेजू कुशेन आयको नासलो तेदवा आपले शिकवणेन तो तांकां सांगी लागलो शास्त्रांची सत्राय घेया. शास्त्रांची सत्राय घेया. शास्त्री म्हळ्यार काय कोण काय तांकां शास्त्र मात्र कळीत आसा तांकां शास्त्रां मात्र कळीत आसा तांची सत्राय घेया. पांय आंघोळ न्हेसोन भोवंक पेंटे सालान चकटांचो सलाम जोडूंक नाही तांकां जाय मान सन्मान लोकांचो अभिमान. आं आनी कितें सिनागोग सभेन मुखली बसका आनी मुखली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक. पोर हांव गेलो हांगा कोडयाळ मंगळूर कित्याक आमचें एक ल्हानशें बील पेंडींग आहलें आनी आमची तरी पोर निकतालो तांणी दिताना ती सोमाने पाटी दिली आमी ती आतां रिप्लेस करता म्हणून गेल्ल्या वेळ तो म्हणटा न्ही इतलें आमकां ऑर्डर आयलां आनी मागीर येवन म्हणटा 50% मात्र बील कर 50% आमकां रियायती दी म्हणून 200 हें कितें हें ऑर्डर केल्यात खर्च कांय लाखांनी येता
200 म्हणटाने एक सुमार एक जायते लाख बिल येता आनी वो म्हणटा खंय ऑर्डर दिल्लो 50% मात काण गे 50% आमकां रियायती दी म्हण आनी भीक मागून खायची लोकां कडच्यान दानां तुवें वट्ट केलें लोकां कडचो आदार तुवें जोडलाय तातूंत कितले पयलें आयकोना कितले मंत्री आसा तितलेच पांय सोड म्हण वयमू हाज्या पयलीं जेजू सांगला न्ही गे एक येवजन गेल्यार ते आपणाक संपूर्ण करूंक जाता जाल्यार मात्र हात घाल ना जाल्यार देखून ह्या शास्त्रां विशयान तिके 17 गे बाबीन कितें करता ते मुखार ऐका लांब लांब मागणी करून लांब लांब मागणी करून ते विधवेंची घरां गिळटात विधवेंची घरां गिळटात दुबळ्या धाकट्यांची घरां गिळटात आज कितल्या जाणांक सांगू कड्डाया दिजेत म्हणून 50,000 दिजे 1 लाख दिजे 2 लाख दिजे 10,000 दिजे विधवेंची घरां लुटतात तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त बरोवन गेला तुवें हांवें कोणाक लुटलां जाल्यार आमच्या फायद्या खातीर आमच्या स्वार्थान कोणायकी आमी लुटलां तर तो खायना जाल्यार व्हडणी तो जेविना जाल्यार व्हडणी आमी बरें बरें जेवी जे बरें बरें नेसाचें हांवें बऱ्यांतलें बरें कितें म्हणटात घरांत रावा सय तांणी कोटक्यांत रावल्यार ही व्हडणी म्हणलें चिंता पासा जाल्यार कितें आसा बरयलां तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त बरोवला इल्ली तरी भिरांत उपजाचे बावमेन देवाचें उतर आयकताना हें वाचताना आनी तो म्हणटालो जाय आसलें गे इतल्या करोडांचे जाय आसलें गे आज लोक मागणी हांगा सतवणो जाला म्हणटाना जाय आसलें गे येद्दे व्हडले करोडांनी करसून जाय आसलें गे मुखार ऐका विधवेच्या काणयके विशयान जेजू कितें म्हणटा उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकार बसून आसता लोक दम पेटेन दुडू घालतलो पण हांगा एक ना कळे काणके डब्बी एक ना आसा असला तांतल्यान काण व्हरता तुमी पूण सिनागोगान देवळाच्या तूं कितें आसली ते कलिपेट धर्म पेटन म्हळ्यार धर्म पाळच्या खातीर तो आदेश पाळच्या खातीर एक कितें आसतलें आतां आसा पिरगजांनी इगर्जांनी आतां आसा एका जाग्यार न्ही सुमार आसात हरेका सांता मुखारी आसा सायबिनी मुखारी आसा आनी तेय आलतारी मुखारी आसा हांगा आमकां डब्बे नाकात बे नाकात काणी घालतना जेजू थंय पळयता सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री ग्रस्त मनीस हाज्या पयलें बाबा स्टॅन्यू सांगला न्ही सगळ्यान दिल्ल्या उपरांत लास्ट तो दितलो कित्याक आतां जेरीन 10,000 दिला जाल्यार स्टॅनीचे कितले सगळ्यांची लिस्ट वाचून जाली आनी कोणा दिवंक आसल्यार दिया म्हणटा कोणी ना निमाणे न्हय स्टॅनी येवन कितले दिता 10,000 आनी 1 रुपया 1 रुपया समान पयले सो पूण आतां तो ग्रेस्त मनीस आपल्या ग्रेस्त कायाची काय म्हणटात वडवी काय दाखयतले तितल्यार एक दुर्बळ विधव स्त्री थंय आयली तिणे तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले आतां संवसारांत कितें जाता बावमीन ग्रेस्तांक मान पण हांव सांगता तुमकां हें सगळें दैवीक मिसांव चलता ग्रेस्तां वरवीं न्ही दुबळ्या धाकट्या वरवीं विधवी तसल्या काणिके वरवीं आतां म्हाका घट्ट बरो सभा वाटपाची विश्वास आसा कित्याक 30 वर्सां हांवें ते अनुभव केला ग्रेस्तांनी काही त्या दाळा दिल्ले आसता जाल्यार 10,000 हांवें दिल्ले 10,000 म्हणले सांगचे आसात हांवें एक रुमाक स्पॉन्सर केल्लें हांवें जायते फावट सांगला तें इंच आसा बाबा रूम माथ्यार 2 हांव भोवना म्हणचें देखून हांगासर रुमाक स्पॉन्सर करूंक हांवें अवकाश दिवना कित्याक म्हळ्यार मागीर येवन म्हाका हांवें रूम स्पॉन्सर केला वचून न्हिदे म्हाका कित्याक म्हळ्यार भाव भयणी न्हू ग्रेस काय सांगकार सुरूतान म्हाका ग्रेस्त मनीस म्हळ्यार म्हाका जायना म्हळ्यार संवसारी रितीन पळय ग्रेस काय अहंकार दाखयता जाल्यार म्हाका जायनात कोणी जायनात आयकोन म्हणजे तोंड पयस सरून दी कांय बी नाका पूण दुबळ्या जावन जेजू सशी येता जाल्यार तांकां स्वागत ही ग्रेस काय जोडूंक खंयची ग्रेस काय पडवी काय ग्रेस काय म्हाका सरकी सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें
वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरकी त्या सोमी मोजे वर्ते दायस ताका ही ग्रेस काय जोडूंक कितलेय ग्रेस जाता जाल्यार तांकां वेलकम उलायकम हांगा थोड्या खाणीक दिवंक येतात हांव तांचे गण्य करिना उक्त्यान सांगता तांकां मेळोवंक वचना ह्या मेळ्ळ्यार काय रावून उलोवंक वचना तुमी चिंतू पळय हें कित्याक म्हणून म्हाका तांची काणीक गरज न्ही थानीच काणीक जावन जेजूस शेवची गरज देखून आज तुमकां सांगता तुमची काणीक चड न्ही ती देवाक गरज पूण हांगा म्हाका तुमी गरज तुमची काणीक न्ही देखून तो स्वीकार को सोमी आये जिनेन म्हज्या सुका धुळीन पडोवन वेचा करतो ते तुज्या जीव आसतना हरेकल्यान म्हणाचे मेल्ल्या उपरांत तांच्या मेल्ल्या खातीर म्हणा नाकात तुमी आनी आमी जायचे कितें जीव आसतना कसलें फूल जायचे धुळीन पडोवन वेचा पयले करतो मोगाचे तूं कोण आसो कोणाक मोग आसो आज पयलें जायचे तुज्या म्हज्या मतीन म्हाका म्हज्या मतीन तें हांव म्हज्या जेजूक मोगा आसो दुसऱ्यांक मोगा आसो या राग आसो म्हाका पडोवन आसो कोण आसो हांव कोणाक मोगा आसो म्हज्या जेजूक मोगा आसो आनी म्हाका कोण मोगा आसो म्हजो जेजू मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोगा करता दैवेक मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुका हरसयता मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोगा करता दैवीक मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुका हरसयता देखून ताचो खरो मोग आसा जाल्यार ताका कितें मानता ताका कितें गरज आसा तेंच घेवन ताजे सश्टी आमी येता देखून ग्रेस्तांनी मस्त घाले तांचे ग्रेस कायची वडवी काय दाखयली एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली तिणे तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले विधव ना गो ना कोणाचो आधार ना कोणी सांगात ना भुरगीं बाळां तिका आधार दिवंक पळयात तिची परिस्थिती एक विधव स्त्री म्हणटाना विधवी म्हणटाना आमकां समजायचें सगळो आधार संवसारी आधार तांकां ना जाला कितें करता तांब्याचे 2 पयशे तांब्याचे 2 नाणे तवळ आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून म्हळें हांव तुमकां सांगता हे धर्मपेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सक्तांपरा चड हे दुर्बळे विधवीन घाले कोणें सड्ड घाले ग्रेस्तांनी गी लाख दिल्ल्यानी गी करोडांनी दिल्ल्यानी गी ह्या विधवीन सक्तांपरा चड दिलें घालें कित्याक हेरां सक्तांनी आपले ग्रेस्त कायेन बरोवन उरलेल्यांतले आसा बार पोटी आमच्या ग्रेस कायसो अहंकार दाखयता दाळबार दाखयता म्हजे कडेन आसा देखून हांव इतलें दान दिता हांव बिझनेसमॅन देखून हांव इतलें दान दिता आज आसलो त्याग तुजे तर म्हजे तावन जेसो म्हळ्यार जोडून कुशी व्हरता तिणें आपलें आसलें आपल्या दुर्बळकायेचें आपले दुर्बळकायेचे कितें आसले तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूस तांतू घाले पोटाची पोडूस कांयच तिका म्हण तिणें दवरूंक ना तिका म्हणून तिणें कांयच दवरूंक ना आसलें सक्कड दिलें पळया कोणाचेर पातयेवन कोणें पळयलें तें कोणें पळयलें तुजो त्याग आज तुजो आनी म्हजो आमचो हर एकल्याचो त्याग सॅक्रिफायस देवान पळयचे न्ही मनशांनी न्ही वाचून सांगचें इतल्यान इतलें दिलें म्हणून हांगा जालां साबार पोटी खानी कित्या तो बास्केटीन सांगा नासतना नांव नासतना 50,000 घाल्ले आसात अरे एका दिसा आमची दिनाकात कोणें घाल्यात म्हणून आमकां खबर 10,000 गेल्ले आसात पयल्या रेतीर मंदिरांत म्हजो सांगाती पाद्रे म्हाका सकाळ सकाळ पता पाजो जरी हांगा ये म्हणून कितें जालें न्ही काल एकली म्हाका मेळूंक आयिल्ली काल हिंगे पोत्यान कितें कुसवार हाडला म्हणून चिंतलें हांवें कुसवार हाडला म्हळ्यार क्रिस्मसा वेळा कुसवार हाडला घेवन ओपन करून पळयता तें तांची एक हें आसा दस्तूर आसा आंध्रांत
ते क्रिसमस तांचे बरे तांचे थोडे घरा केल्ले थोडे मिठाई असतात गारेलू आनी गाले म्हणटात ताका आनी चिंतलें पोतें आतां गुटली काय हाडलां न्ही म्हणटा मागीर सकाळीं उठून खालें हाडलां कांय पाड कोणा बूक तें पडटा म्हाका आपयता जरी हांगा पळय हांवें चिंतलें कांय क्रिसमसाचो कुसवार हाडला म्हणून पळय बॅगांत कितें हाडलां 1,00,000 रुपये कितलो सुरू आमी 1996 जानेवारींत आमी सई काल एक ल्हानशें माट्टा तें मंदीर सुरू करतना आमकां बोरवेल नातली देखून आतां सोम्या कडेन आमचेर कांय ना झिरो कोणाचो आदार ना आनी आमी मागोवन आसले आतां बोरवेल नासतना उदक नासतना कांय करूंक जायना म्हणून त्या बोरवेला खातीर आमी मागोवन आसतना मागल्या दुसऱ्या दिसा एकलो दानी आयलो आनी करेक्ट बोरवेला कितले जाय तितले 19,000 तो दिवन गेलो कोण दिता हांवें जायते फावटी सांगलां देवाच्या कामाक आमी भिकारी जावन नजो भाव भयण तुमी देवाचें काम करा देवाचें देवाक मानवाचें करा देव तुका म्हाका कितेंच कांयच उणें करिना खंयच्याच उणें करिना हो म्हजो अनुभव हांव सांगता तुमकां 30 वर्सां साबार जाण आमच्या आदल्या रितीन मंदिरांत ह्या जाकांनी येवन विचारला जरी हाव इज इट पॉसिबल इन 4 years सो मच वेर डीड यू गेट मनी फ्रॉम एबाव म्हणचे वयर तावन म्हणटा न्हू ते वयर पळयतात खंय बाबा जायत्या ह्या जाकांनी म्हाका येवन विचारलां वेर यू गॉट मनी खंयच्या संस्थेंत हांव वडिलां हांव कोणाय हांव एक पयसो येवना आयले म्हळ्यार हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां एका सोनवारच्या रित्रेक आयिल्ल्या एका धर्म भयणीन एक काबार दिलें सांजेर सगळें जाल्ल्या उपरांत जावं पुरो कांय इल्ली व्हडली हें कितें काणीक आसा मुक्तेगण पळयता 1,000 रुपया आसलो तितू व्हडली काणीक पयल्याच्या रितीन मंदिराक म्हाका म्हळ्यार एका धर्म भयणीत हांव ती जावं पुरो विधवेची काणीक कित्याक म्हळ्यार तिणी गुठान पूण संस्थ्यान जावं वडिलांनी जावं कांय उणें करिना देव भाव भयण ताचें काम तूं करता जाल्यार तुजें काम तो करता हांवें सांगलां तुमकां तूं म्हजें काम कर हांव तुजें और एक काम आतां केलें आतां आनी करता तूं करना तसो गज आसली देखून तिका आसलें सखड तिणें दिलें उरल्यान कितें दिलें वास्ती व्हडली मानी व्हड 4.5 कित्याक हेरां सकटांनी आपले ग्रेस्त कायन बरोवन उरलेल्यांतले घाले वय काले उरलेल्यांतले सेव्ड मनी म्हणटा सेविंग्सांत हांव दिलें पूण हिणें आपले दुर्बळ कायेचें कितें आसलें देखून वडोलां सांगलें तुमकां देवाचो वांटो आज इल्ली गमात करया म्हणून ताका करचें नाका ह्या आज कितें म्हाका गज आसा म्हणून आनी खंयच्याक दिवंक वचनाका ह्या विधवीन कितें केलें देवाचो वांटो मात आसलें सकट दिलें उरल्यांनी खाली उरल्यांतलें मात दिलें आज तुजो त्याग कसलो तुजो सॅक्रिफायस कसलो म्हणलो देव पळोवंक कशी व्हरता तसलो आनी एक संदर्भ आसा हेच्या पयल्या वाचपांत रायाच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्व 17 आनी वळ 17 आनी वर्स 10 पर्यंत तो भायर सरलो आनी जारेफाता गेलो तो शहराच्या दरवट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय जळो जमो करतली एलिया प्रवादी येता एका विधविसरशी हांगा इकली विधवीत पळया न्ही कित्याक देव विधवेक मुखार दवरता तांकां आधार ना सांगात ना कित्याक तांकां मुखार दवरून देव उलयता आपणाचो आधार तुमी जोडचे खातीर खंय तावन येता म्हाका आधार कुवेट तावन येता म्हाका आधार थंय आसा डिनार सरस्पुरा तावन येता म्हाका आधार हांगाय पळया न्ही एका विधवेसरशी येता एलिया ताणें तिका म्हळें एका ल्हान आयदनांत म्हाका पिवंक इल्लें उदक हाडून दी ती तें हाडूंक वेता आसतना ताणें ताका उलो करून म्हळें पयलें उदक विचारता ताणें उदक कोणी दिता तुवें उदक हाडूंक येता वता वो फाटल्यान कितें म्हणटा म्हाका एक उडको उंडोय हाड फाटी येताना बकरी हाडणी उंडो हाडणी पूण ती कितें म्हणाली पूण तिणें जाप दिली सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना पळया न्ही असायाक ती कांयच ना उकडलेलें कांयच ना मोडकेन मूठभर पीठ काल एक मूठभर मात्र पीठ आसा आनी बरनेंत इल्लें तेल मात्र इल्लेशें तेल मात्र आसा हांव हांगा 2 लांकडां कुडके विंसूंक आयलें हांव आयल्यां कितें हांगा रानांत 2 लांकडां कुडके विंसूंक हांव हांगा आयलें हांव जळवा खातीर उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक
काय इल्ले तयार करता हा ती आसा तिचो पूत आसा एक मूठ पीठ आसा बरें इल्लेशें तेल आसा जळव ती विंसून व्हरता कितें तरी म्हाका आनी म्हज्या पुताक म्हणून हांव तयार करता आनी आमी ते खातेले खातेल्या आनी आनी उपरांत मोरतेले ना पळया न्ही जेन्ना संपूर्ण हांवें जायते फावटी सांगलां तुमच्या उडासा काडा सगळें आसलें होगडावनी तुवें तुजो भावार्थ होगडावंक नाय तर तुवें कांयच कितेंच होगडावंक नाय तुज्या जिवितांत सगळें होगडावनी तुजो भावार्थ सरस्वतीन तुवें होगडावंक नाय तर तुवें कांयच होगडावंक नाय 2009 इसव्यांत कितें म्हणल्यार आसलें पळय म्हज्या हातांत सगळें ताचें स्वाधीन केलें पण म्हाका दिल्लें देणी म्हाका दिल्ली जानवाय म्हाका दिल्ली उर्बा म्हाका दिल्ली कुरपा म्हाका पळय विंसून विंगड केल्लो म्हजो सरस्पर देव मात तांचे तावन म्हजे तावन पयस करून तांकां विंगड करून जावंक ना आनी जावंक ना भिये नाका आनी मुखारय जावंक ना आज तसलो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां आसायचे जालें म्हूण चिंता ती पण हांगा पळया न्ही एलिया देवान विसललो देवाचो सेवाक कितें म्हणटा तिका एलियान तिका म्हळें भिये भिये नाका घरा वच आनी तुवें सांगलाय तें कर कर पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बकरी भाजून हाड त्या इल्ले अशा पिठांतली पयलें म्हाकाच भाजून दी उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर कर कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर पयलें सांगता तूं अशें कर देवाचें उतार पयलेंच दिता सरस्वराचें उतार दिता आनी म्हणटा अशें कर कित्याक सरस्वरान सांगलां सर्वेस्पर परत पावस धाडटलो आतां पावस रावल्लो वय एलियाच्या काळार रावल्लो न्ही सर्वेस्पर पृथ्वीर परत पावस धाडटा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बरणी सुकोवन वेचची ना कोणें म्हळें कोणाच्या नांवान म्हळें तरी खंयच्या भावार्थान ताणें सांगलें त्या उदारपणान तूं सरस्पराक दिताय तर उदार म्हणून तोय तुका दिता परत जमनीचेर पावस पडटा पर्यंत तुज्या पिठाची मडकी खाली जावची ना ह्या तेलाची बरणी सुकची ना सुकली गी मुखार ऐका ती गेली आनी तिणें एलियान सांगलेले प्रमाणे केलें अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें तिका आनी पुताक मात्र न्ही देवाच्या उतार स्विकार केल्ल्या तिका मात्र देवाच्या उतार दिल्ल्या एलियाकी आनी तिच्या पुताकी त्या गायकी आतां तुमकां हांगा देवाच्या उतार दिल्ल्या उपरांत म्हाका उणें जाता गी या तुमकां उणें जाता गी आमकां उणें जाता गी कोणायक उणें करिना देव पळया न्ही गी एलियान उतार दिलें तिणें मानून घेतलें आनी देवाचें उतार कितें म्हणटा साबार काळ पर्यंत तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें देवाचे उतार स्विकार केल्ले हर एकल्याक हांगा देवाचे उतार तुमी स्विकार करता जाल्यार खंडीत जावन हें उतार भाव भयणीनो सत फोट न्ही सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी करूं ना गे आपोस्ताचीं कृत्यां वचो 2:40-2 कितें म्हणटा आपोस्ताचीं कृत्यां वचवर 2:40-2 सोमेस्त देवदूताची शिकोण आयकोन पयलें शिकोण आयकोनच्यांत भावपणाच्या एकतारांत मात्र न्ही शिकोण आयकल्या उपरांत भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यांत मात्र न्ही देवाचें उतार आयकल्या उपरांत भावपणाचो एकतार जोडल्या उपरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणें करच्यांत तशेंच न्ही सांगाता मेळोन उतार स्विकार करून सत मानून मागणें करच्यांत वांटेली जावच्याक तिरासाणेन आपलो वेळ खर्चितली वय वेळ गरजेचो देखून आपत्यांत एक दीस तुमी येतात ह्या सत्रेगान ह्या विश्वासान ह्या मोगान तिरासाणेन आपलो वेळ खर्चितली जालें न्ही उपरांत आपोस्ताचीं कृत्यां वचवर 4:30-2 Acts chapter 4:32 भावार्थ्यांचो तो मेळ मात्र अशें जीवन आसतना देवाचें उतार आयकोन मागण्यांत वेळ खर्चितना भावार्थ्यांचो मेळ कितें करतालो एका काळजाचो जातालो आनी एक मोनाचो जातालो तांच्या मदें कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखी नातलो हांगा सभार पडी कितले पडी उलो दिवंक ना आनी त्या उल्याक तुमी कितल्या जाणांनी पाळो दिवंक ना हर एकल्यान पाळो दिला आनी त्या वयर कितल्या जाणांक आदार लाभला हर एकलो कितें करतालो खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखी नातलो कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेता कालच्या शिकोवणे ती बाबा आनी सांगलें न्ही जेन्ना हांव म्हळ्यार कांयच जावंक ना वय मू तर तूं आनी लोक म्हणटा ना सरस्पर आदार आशिर्वाद तांकां लाभलो
हांगा तेंच म्हणटा कितें म्हणटा कितें वाचलें तांचे मदलो कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो तुजी म्हजी आमचें कांयच ना भाव येताना हाडलां गे वेतान व्हरूंक आगे केदोळ हें आसो न्ही मतीन हें म्हजें गे आमचें आं आमचें सर्वांचें सगळ्यांचें सरस्परा देवान तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्यांच्या उद्दारगते खातीर बऱ्यापणा खातीर दिल्लें देखून असलो मनोभाव सुरविल्ल्या क्रिस्तांव मदें आसलो आं जालें वास मुखार कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली एकामेका वांटून घेतली दमदूत व्हड सामर्थ्येन हां वाच ती व्हड जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपणाक साक्ष दिवन असले आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतलो कोणाक साक्ष दिवन आसले देखून भाव भयणीनो हें सकट देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर जिवंतपणाक साक्ष जावन आमी करता आसतना देवाचो आदार आशिर्वाद कृपा आमकां लाभता संवसारा खातीर आमी केल्यार आपणा खातीर आमी केल्यार आमच्या उद्दार खातीर आमच्या नांवा खातीर माना खातीर महिमे खातीर केल्यार खंयचेंय सुफळ जायना देखून माथेवाच्या वंजलांत वचो 10:40 ऐका 40 आनी 2 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 40 to 42 तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता कितलें सत पळया देवाचें उतार देवाच्या खऱ्या सेवकाक कोण स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो आनी जेजू म्हणटा ताका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत धाडलेल्या बापाक स्वागत दिता प्रावाद्याक तो प्रावादी देखून स्वागत दिता एका ताका प्रवाद्याक देवान विसरून काडल्या सेवकाक तो प्रवादी देखून ताका स्वागत दिता ताका प्रावाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो प्रवाद्या मुखांतर इलियासो प्रतिफळ त्या विधवीकान तिच्या पुताक मेळ्ळो की ना सांगा कित्याक मेळ्ळो इलिया प्रवाद्यान कितें सांगलें त्याच प्रमाणे तिणें केलें हांगा एका प्रवाद्याक कितें वाचलें प्रावाद्याक तो प्रावादी देखून स्वागत दिता ताका प्रावाद्याचो प्रतिफळ ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो आनी नितीवंताक तो नितीवंत देखून स्वागत दिता आनी कोणी नितीवंत मनीस देखून कालच्या दिसा ती शिकून तुमी आयकल्या हो मनीस नितीवंत प्रामाणीक देखून ताका स्वागत दिता ताका नितीवंताचो प्रतिफळ मेळटलो त्या नितीवंत मनशाक दिल्ल्या स्वागता वरी नितीवंताचो तुका प्रतिफळ मेळटलो आनी जो कोण म्हज्या हाती ल्हानांतल्या एकल्याक म्हज्या हाती ल्हानांतल्यांक म्हज्या म्हणटा जेजू म्हळ्यार ताका वळखल्ल्यांक ताजो मोग करतल्यांक दुबल्या धाकट्यांक विधवीक अनाथांक हाती ल्हानांक तो म्हजो पाटलावदार देखून हें गरजेचें कोण आयकिनी कोण एकलो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळे उदक लेगून दिता कोणाक जेजू वळख नासलेल्यांक न्ही म्हज्या ल्हाना भावांक म्हजो पाटलावदार देखून देखून कोणी तो जावन दी खंयच्याय जाती खातीर जो तर तो जेजू पाटलावदार काल भावान हांगा एक कंतार केले वयमू मल्याळमांत वयमू कोणा खातीर एक ल्हान भावार्थी वयमू पूण ते कंतार कित्या खातीर केलें ताणें तो हान भावार्थी जाल्यार रे क्रिस्तांव न्ही जाल्यार रे कोणाच्या उर्ब्यान बरला एलिया प्रवादी पळय उर्ब्यान बरलो सरस्प्राच्या उर्ब्यान बरल्या बरें वयमू वाजो कोण फ्रेंड साथी शिकी नांव सांगिल्लें न्ही कितें बरला उर्ब्यान बरला देखून जेजूक वळखलो हाजे पयलें बाबा आनी विक्रमाणी सांगिल्लें न्ही तो काल पेट्रोल घालूंक गेलो आनी पेट्रोल घालतल्यान हाज्या पॉकेटीन थंय पळयलें जेजूची ती खली पिंतूर दैवी काकुळतीची पिंतूर ते पळोवन तो कितें म्हणालो नान ಕೂಡ ಯೇಸುವನ್ನು ನಂಬುತ್ತೇನೆ म्हणालो वयमू पळया न्ही आतां फाटला उदार म्हळ्यार खाली नांव न्ही जिजस रेबेल्लो नांवान फाटला उदार म्हणून जायना या ऑर्लांडो फेरावो ना जेराल्ड सिक्वेरा नांवान आमी फाटला उदार जायना म्हजो खरो फाटला उदार देखून कोण ताका एक शेळ्ळें घाले एक कोप शेळ्ळें उदक दिता सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुखासो ना देखून त्याग हरीक आनी त्याग भाव भयणीनो फाल्यां देवाक दिवच्यान मात्र न्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे हर एकांत त्याग तुजो आनी म्हजो आमचो सरस्वतीचे उतार आयकून त्या उतराक काल्तिमान घालून तूं तो त्याग करताय तर ताजो प्रतिफळ तुका सुखासो ना देखून आतां हो त्याग जेजून केला गिना आतां तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता हो त्याग करूंक वय मू जेजून हो त्याग केला गिना संवसारांत आसोन तो संवसाराचो जालो की या बापाचो जालो आपल्याक आपणाक धाडलेल्याचो जालो
आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी कोवया हेब्रेवाक बरयलें पत्र वचपर 9 आनी वळू Hebrews chapter 9 and verse 24 to 28. वयर कितें बरयलां? क्रिस्ताच्या बलिदानान पाताक धुवन उडयला. एकाच बलिदानान तुझे म्हणजे आमचे पाताक ताणें खाण उडयलां काय क्रिस्ताच्या बलिदानान. पळय ह्या सकाळी बेटोवच्या खंयच्या बलिदाना वरी तुझे म्हणजे आमच्या पाताक धुवन वचना. हाज्या पयलें सांगला वय मू जाल्यार वाचून काड अवस्वर 10 आनी वळी 11 परत परत आमच्या उडा सकाळी ना जाल्यार आमी बोशा आनी कितेंच धरून रावता. Hebrews chapter 10 verse 11. हर एक याजक दिसपडते आपले मण्यारपण चलयता. दिसपडते आपले मण्यारपण चलयता आनी परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता. तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत आसना. देखून त्या बलिदानाक हांव मिसाक गेलो जाल्यार म्हज्या पाताक बगसालें जायना. जेजून केल्ल्या बलिदानान तुजो म्हजो आमचो बावार्थ मुखार वास पाप काडची सकत आसना. पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या काळाच्या तो येवच्या पयलीं आदारलेल्या कोणे पळय पाताक आदारला त्या पातकांक तो आयिल्ल्या उपरांत ताच्या काळार आसलेल्यांच्या पातकांक तो आयिल्ल्या नंतर आनी मुखारी कोण पळय आदारतात त्या सर पातकांक एकच बलिदान भेटयलां. देखून आजा क्रिस्त येवच्या पयलीं कोणाची पातकां आसली त्या पातकांक ताणें बलिदान भेटयलां. आतां तो आसतना कोणाच्या पातकांक त्या पातकांक ताणें बलिदान भेटयलां. आनी मुखार कोण जल्मून व्हड जावन पातकांत पडटात ते जेजू वळख काडल्या वेळार म्हज्या पातकां खातीर म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कोरसार मेलो पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें. हें कोण सत मानता तांच्या पातकां खातीर एकच एक बलिदान भेटयलें आनी आतां तो देवाच्या उजवेशी बसला. खंय आसा तो? देवाच्या उजव्याशी बसून आसा. आतां हे पाटी क्रिस्त मनशांच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्थानान प्रवेश जालो ना. बदला खंय प्रवेश जालो? हे खऱ्या पवित्र स्थानाचे प्रतिरूप मात्र. देखून हांगासर ही वेदी हांगासर तो प्रवेश जालो ना. आतां जेरुसलेमांत खंयच्या वेदीचेर तो प्रवेश जालो ना. ती काल एक ताच्या खऱ्या बलिदानाची एक प्रतिरूप मात खाली उगडासाक मात. आतां ह्या वेदीचेर मिसाचें बलिदान भेटयता वय मू जेजून हांगा बलिदान भेटयलां ना. ही वेदी त्या बलिदानाचें एक प्रतिरूप. मिसाचें बलिदान त्या बलिदानाचें एक प्रतिरूप. देखून हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक तितलेंच. तो सर्गार प्रवेश जालो. आतां देवा समोर आमच्या पासत हाजीर जावचे खातीर तो भितर सरलो. सर्गार सोडलो मात न्ही आमचे खातीर हजीर जावचे खातीर भितर सरलो. हेरांचे रगत घेवन हर एक वर्सा पवित्र स्थानान रिक्तेल्या श्रेष्ठ याजका बरी तो आपणाकच परत्यान भेटयना. याजक खंयचे रगत घेवन पवित्र म्हणल्यार त्या वेदी सशी येतले मन जातीचें वय बकऱ्याचें बैलाचें वय की न्ही. हेरां बरी हेरांचे रगत घेवन तो पवित्र स्थानांत प्रवेश जावंक ना. तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचे रचने तावनूच ताणें परत्यान कश्ट सोंसचे पडटे. न्ही अर्य फुडें ताणें जल्माचें आसलें वडजयचें आसलें परतून मोराचें आसलें परतून वसाचें आसलें परतून न्हिजेचें आसलें परतून जल्माचें आसलें वडजयचें आसलें परतून न्ही ना तशें करूंक ना. बदलाक पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत पाताक काण उडोवचे खातीर एकच पावटी तो हाजीर जाला. सगळ्यांचे पाताक खाण उडोवच्या खातीर आपल्या बलिदाना मुखांत ताणें कितें करून सोडलां? सर्वांचे सगळ्यांचे सर पातकां पळय न्ही पातकाचें बलिदान कुर्साचें मरण. देखून ताणें सांगलें रगत वारोन कुर्सार मरण सडवंताने केली. रगत वारोन कुर्सार मरण सडवंताने केली. पातकां भोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर आपणाचें सर रगत घेवन तो बली भेटयता. आनी जशें मनशांक एकच पावटी मरोंक निर्मिला आनी त्या नंतर तांची जडती जाता तशें क्रिस्ताकी समेस्त मनशांचे पाप काडचे खातीर
एकच पावटी भेटवून दिलो. आता मनशान कितले फावटी जियेवेत एकच फावटी जियोंक वय मग त्यानंतर तांची झडती जाता वय की न्ही परतन फाटी येवंक आसा गी पश्चाताप पावन प्रायश्चित करूंक अवकाश आसा गी थोड्यांक इंटरीम बेल दितात जैलान घालां पूण थोड्या काळाक इंटरीम बेल दितात भायर येवंक परतून भितर व्हरतात न्ही तशें गी आनी थोड्यांक पारोल दितात पारोल म्हळ्यार कितें आयकलां तुमी थोड्या काळाक तांकां भायर येवंक सोडटात परतून तांकां भितर व्हरतात तशें गी ना मनशाक ना तशें मनशाच्या सर पातकां खातीर कितें केलां एकच पावटी क्रिस्तान आपणाचें रगत व्हरून बलिदान भेटयलां. पूण तो परत्यान येतलो पातक्यांचो नाश करूंक न्ही. आतां परत्यान येतलो परत्यान कुर्सार मारूंक न्ही रगत व्हरोंक न्ही ह्या पातक्यांचो नाश करूंक न्ही बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्या. आतां हें सत जाणा जावन क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताक सत मानून कोण ताच्या एकवटांत आसात तांकां कितें करूंक तारण दिवच्या सुटका दिवच्याक तांकां आपणास अशीं आपोवन व्हरच्याक तो परत येतलो. देखून भाव भयणीनो आज पळया न्ही ताजो त्याग पळया ताजें बलिदान पळया तो आपणा खातीर मनची येवंक ना कोणा खातीर सगळ्या मनशा कुळा खातीर. देखून तुजो आनी म्हजो आमचो त्याग जायचे तसलो तूं सॅक्रिफायस जायचे तसलो कित्याक देवाक मानवचें बलिदान आमी वाचता न्ही रोमाकारां म्हणल्या पत्रां 12 देवाक मानता तसलें जिवें बलिदान आयका रोमन्स चॅप्टर 12:1. तर भावानो आनी भयण्यांनो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतेचो उगडास. आतां देवान जेजू मारी पात तुका म्हाका काकुळत दाखयल्या त्या काकुळतेचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता परतता ताका मानतात तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन ताका मानतात तसलें पवित्र बलिदान म्हणटा हर एक तुजें मागणें ताका मानतात तसलें तुजें कितें म्हणटा तें बलिदानी ताका मानतात तसलें तुजें दानी ताका मानतात तसलें तुजो दशमांश ताका मानतात तसलो मात न्ही कितें तूं सरस्वराच्या नांवाक महिमा दिवच्या खातीर दिताय तें सक्कट ताका मानतात तसलें जायचें तसलें बलिदान जावच्या खातीर तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय देखून आमी जावया देवाक समर्पीत जाल्ली पर्जा. देखून आमी कोण विंचून काडलेली पर्जा देवाक समर्पीत जाल्ली पर्जा एक रायाळी येजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र. पयलीं आमी काळोखांत आशिल्ल्या पूण आतां ताणें आमकां उजवाडा काडला परतें काळोखाक वचूंक वयमू सदांच उजवाडांत रावून त्या उजवाडाक साक्षावन जिवंक देखून त्याच उजवाडाक त्याच जिविताक देवाक मानवच्या त्या जिविताक साक्षावन जिवंक तस्सो सरस्वत देव जेजूच्या नांवान तुजेर म्हजेर आमचेर आशिर्वाद घालूं म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.